नाव कितें तेजें? प्रियांका संतोष गावस. सांग कितें प्रॉब्लम तुजें, सगळी स्टोरी सांग, कितें एक्झॅक्टली जाल्लें तुजें तें आनी कितकी वर्सां जालीं? फ्रॉम लास्ट इयर डॉक्टर, एक वर्स जावन गेलें. हांगाच्यान म्हाका पयलीं पेन आसलो हातीक आनी अचानक एक दीस अशें सांजचें फूल पेन कमरेच्यान सकयल मेरेन म्हाका कितेंच करपाक मेळना जालें. म्हणजे बँड जावपाकूय मेळना जालें आनी सामकें सोंसपाक जायना जालें. मागीर मिस्टरान कोणा तरी कॉल केलो, तेंच्यांनी सांगलें रेडकर हॉस्पिटलान व्हर म्हणून. सो रेडकर हॉस्पिटलान गेली. थंयसर तेणी सोमतेच एक्सरे काडलो आनी सांगलें कमरेक गॅप आसा मातशें म्हणून. बट पांय म्हाजो भरपूर पेन जावपाक लागलो. तेन्ना तेणी इंजेक्शन दिलें. त्या इंजेक्शनान सुद्दां म्हाका कितेंच फरक पडोंक ना. आनी अचानक पांय थंयसर मागीर तेणी सांगलें की MRI करची पडटली म्हणून. आनी मागीर आनी एक इंजेक्शन दिलें तेणी आनी MRIचेर कळ्ळें की आनीक कितें ना न्ही डॅमेज म्हणून, फक्त गॅप आसा. सो थंयसर हांवें 10 दिसूच घेतले मेडिसीन तेंचे आनी ते पेन किलरान म्हाका भरपूर त्रास जावपाक लागलो. सो मागीर आमी आयुर्वेदीक आयुश हॉस्पिटलान थंयसर एडमिशन केलें आनी तेज्या ट्रिटमेंटान म्हाका पेन म्हाजो कंट्रोलान येयलो थंयसर. ते मेडिसिनान म्हाका कांय सायड इफेक्ट जावंक ना. बट आनी कोणाक विचारलें हांवें तेन्ना म्हाका सांगलें की हेका कांयच ट्रिटमेंट ना म्हणून. सो ट्रिटमेंट ना म्हणून आमी सगळें सोडून दिलें. सो हांव तेतूनच सफर करपाक हांवें म्हाज्या मनाची तयारी केली की हेतूनच आतां अशें काडपाचें अशें म्हणून. बट मागीर तुमचो एक क्लीप आसलो पर्याची, ती मिस्टराची म्हाज्या स्टाफ तेच्या आवयक हांगा हाडिल्ली आनी तेंच्या विडियोचेर तांकां कॉल केलो आनी विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की पयल्या हेतूनच आपल्या हांगासर बरें दिसलें म्हणून. सो आमी देवाक हें केलें आनी त्या हेतून आमी हांगा आयलीं. तेन्ना तुमी आमकां सांगलें की 100% हांव सारकें जातलें म्हणून. तेन्ना आनी कितें फाटीं फुडें पळोवंक ना आनी हांवें एडमिशन केलें हांगासर. बट आतां 20 सिटींग आयज मातशें कंप्लीट जालें. बट म्हाका दिसता की 80% हांव बरें जालां कशें. नीज बी पडनाशिल्ली? न्हीज अजिबात डॉक्टर म्हाका पडोंक ना. लास्ट 1 इयर हांव न्हिजोंक ना. बट हांगा येयलें तेन्ना फर्स्ट डेच म्हाका बरी जॅम पडली डॉक्टर. तेन्ना हांवें मिस्टराक सांगलें की म्हाका ट्रिटमेंट कंप्लीट करपाक जाय. जाका त्रास जाता ताका कळटा. सारकें डॉक्टर. बट आतां म्हाका दिसता की हांव 80% तरी सारकें हांव कंप्लीट बरें जालां. घरान व्हडलेंशें हांव कांयच करिना. सगळें म्हाका मिस्टर करता. फक्त हांव जेवण करपाचें काम करता भुरग्यांक लागून. 22 आशिल्लें परत बरें जातलें म्हणून? ना डॉक्टर, हांवें खूब विचारलें. हांव एज अ ANM नर्स सकाळीं हॉस्पिटलान हांव काम करतालें. धाकट्यांक लागून हांवें जॉब सोडलो आनी तेन्ना म्हाजें हें म्हाका आसलें पयलीं पेन म्हाका जातालो. बट अशें इतलें सिरियस जातलें म्हणून चिंतूंक नासलें. जेन्ना हांवें जॉब सोडलो कंप्लीट हांव घरान रावलें तेन्ना खबर ना स्ट्रेसान काय कित्याक तें म्हाजें चड जालें हें. आनी फ्रॉम लास्ट इयर हांव अजिबात म्हाका इतलो पेन जातालो की हांव सोंसूंक शकनासलें. इतलो पेन म्हाका जातालो. 2 ब्रुफेन सुद्दां हांवें घेतलेलें आसा. कित्याक म्हाका खबर आसली की ब्रुफेनान पेन वयता. बट त्या ब्रुफेनान म्हाका कांयच फरक पडना जालो. हांवें सगळें वॉलिनी म्हणून नाका ते सगळे जॅल कितें आसले ते स्प्रे सगळे यूज केले. बट म्हाका तेजो यूजूच जायनासलो. कांयच फरक पडनासलो. फक्त हांव आयुश हॉस्पिटलान गेलें तेन्ना म्हाजो मातसो तो पेन कमी जालो. बट तें बरें जावंक ना हांव. कित्याक हांवें तें मेडिसीन बंद केलें तेन्ना म्हाजें परत स्टार्ट जालें. आनी इन्स्टाचेर जेन्ना हांवें तुमचो रील पळयलो ते मिस्टराची, ती आवय म्हजी स्टाफाची आवयक तेणी हांगा हाडिल्लें. सो तो रील पळोवन आमी डॉक्टर हांगा येयली तुमच्या कडेन. आनी तुमी जेन्ना आमकां सांगलें 100% जातलें सारकें म्हणून तेन्ना आनी फाटीं फुडें कांयच चिंतूंक ना. पयशांचें आमचें कशेंच जायनासलें. बट मिस्टरान कशें तरी अरेंज करून केलें तें आनी आमी 20 सिटींग्स घेतले. आतां आसा 20 days. सो आमी चिंत्ता की फुडें कशें तरी करपाचें म्हणून. आतां 20 days आनी आसा न्ही आमचे कडेन अरेंज करपाक. सो आमी पळयतली डॉक्टर कशें कितें जाता तें आनी आमी घेवपाची आमी ट्राय करतली. आतां एक तुका स्पेशल आनी एक हांव ट्रिटमेंट करता. हय. तातूंतसून ऑलमोस्ट खुबशें क्लियर जातलें तुजें कळ्ळें. पण तरी फुडें येवन ते फुडें नर्व्स बी आहा पळय. आतां मानेनसून हाता पर्यंत तुजी नर्व्स दुखताली बरोबर. हय. आतां मान जी मूळ आहा पळय तें सारकें केलें आमी. ते थंयसून रिपेर जायत जायत सकयल वचपाक मातसो टायम लागतलो. आतां ह्या ब्रेकान सुद्दां आनीक खूब बरें दिसतलें तुका कळ्ळें. पण तुका आतां जे तुजी कंडिशन तूं पयर म्हाका रडून सांगतालें हाल कितें काडला ताच्या खातीर अशें दिसलें की तुजें रेकॉर्ड तुज्या प्रत्यक्षान लोकांक न्ही पॅरलिसीस जाल्यार दिसता. म्हाजो पेन डॉक्टर कोणाक दिसनासलो. मानेचें पेन दिसना. दिसनासलें. तो स्वताच भोगचो पडटा. दुसऱ्याक सांगल्यार कळो सुद्दां न्हय खरें कितपत ताका पेन जाता काय म्हणून. सारकें. जेन्ना तूं म्हाका पळयता तेन्ना म्हाका तुमकां कशें दिसचें ना की म्हाका कितें तरी बाबा त्रास आसा म्हणून. जो पर्यंत हांव सांगना. आनी म्हाजो डॉक्टर तो बिहेवियर नासलो की
हांव सगळ्यांक सांगो की म्हाका हांगा दुखता थंय दुखता अशें म्हणून. फक्त मिस्टर आहा की ताका लागून हांवें इतले दीस आतां तुका फिट करता हांव. ओके, टोटल जे 20% उरल्या ते काडया. परत पयलींच्या भशेन नॉर्मल लायफ तुजें जातलें आनी परत म्हाका तूं वर्सान येवन सगळें सांगतलें की आपूण आतां टोटल फिट म्हणून. ओके, हय. फक्त कितें आहा, बॉडी खूब तेंप जालो, खूब तरेचे उपचार केले, खूब वाट लागली, तातूंतसून भायर काडपाक सोंपें न्ही. पण आमी ज्या तरेन तुका स्पेशल तरेचे ट्रिटमेंट करून तुका तातूंतसून भायर काडपाचो प्रयत्न केला आमी. आतां तुजी न्हीद सुरू जाली, पेन गेली, आतां मायनर कितें उरल्या तेंय बी वतलें सगळें. ओके, आज तुका एक स्पेशल ट्रिटमेंट करता, करिना बरोबर तुका बरें दिसूंक लागतलें. ओके, बरें, खूब बरें दिसतलें. ओके, बरें, थँक्यू डॉक्टर. आतां तुका एक स्पेशल ट्रिटमेंट केल्लें हय, कशें दिसलें तुका? खूब बरें दिसलें डॉक्टर. म्हाजो हात हो वयर असो इतलो वचन आसलो, तो कंप्लीट गेलो म्हजो वयर हात. टोटल फ्री दिसलें? टोटल फ्री दिसलें आनी हांगा मातसो पेन बीन आसलो तो कंप्लीट गेलो कहो दिसता म्हाका डॉक्टर आतां. आनी पांय बी? पांय लूज जालो डॉक्टर म्हाजो. हांगाच्यान इतलो पांय वयर येनासलो, आतां कंप्लीट येता. हांगा खूब स्ट्रेस आसलो म्हाका हांगासर. हे सामको कंप्लीट म्हाका कळटालें सारकें हो प्रेस जाता म्हणून. आतां म्हाका तशें कांयच कळना. उबें रावन बेंडिंग करून पळय, कांयच ना डॉक्टर. सारकें सकयल पर्यंत पावलें. पॉसिबल नाशिल्लें ना, हेजे सकयल डॉक्टर वचून आसलें हांव. एक फूल म्हाज्या फोडटालें सगळें. फूल बॅक पेन आसलो, तो कंप्लीट गेलो आतां. मुवमेंट सायडीक मुवमेंट करून पळय. सगळें जाता. ओके, आनी तुका त्रास जावचे ना, पण फुडें येवन कंटिन्यू करून भितरल्यान बॉडी रिपेर करपाचें काम करूंक मेळटा जाल्यार कर. ओके, बरें. 20 days आसा न्ही, सो कशें तरी अरेंजमेंट करून आमी येतली. बरें, ओके, बरें. डॉक्टर, हांवें जेन्ना हांगासर ट्रिटमेंट घेता म्हणून कळ्ळें सांगलें तेन्ना म्हाका भावान सांगलें की आपल्याक खबर आसा हांगा डॉक्टर आसा हें म्हणून. जाल्यार पयलीं म्हाका कोणी सांगूंक ना. प्लस म्हाज्या मावस भावानूय सांगलें की आपल्याक तें हॉस्पिटल खबर आहा म्हणून. जाल्यार हेज्यान पयलीं हांव अशें त्रास काडटा म्हणून सगळ्यांक खबर आसली ना, जाल्यार सांगूंक ना कोणी की आसा बाबा तशें हॉस्पिटल, तुमी थंय चला आनी ट्रिटमेंट घेया अशें म्हणून कोणीच सांगूंक ना. सो प्लीज मातशें जे तुमी कितें सफर केला ते दुसऱ्यान कोणी सफर करचें न्ही अशें म्हणून ती पावया लोकां पर्यंत आनी लोकांक सांगात की ह्या हॉस्पिटलान येवन तुमी ट्रिटमेंट घेवचो अशें म्हणून. प्लीज तुमच्या कडेन मना काळजांतल्यान रिक्वेस्ट एकदम फिट जाले डॉक्टर. आनी मना काळजांतल्यान हांव मागता की लोकांनी हांगा येवन ट्रिटमेंट घेवचें. की बेश्टे हांगासर 10-12 वर्सां भोंवच्या पेक्षा हांगा येवन 20 दिसांनी तुमकां खरेंच बरें दिसतलें. म्हणून हांगा येवन तुमी ट्रिटमेंट घेवपाचो की ना की बाकीच्या हॉस्पिटलांनी लोक डॉक्टर सांगता की तुमचो ट्रिटमेंटूच ना म्हणून. जर ट्रिटमेंट ना जाल्यार हांगा येवन सारकें कशें जालें हो क्वेश्चन लोकांक कळोंक जाय. आनी हेजे आन्सर तुमकां हांगाच मेळटलें. बरें, थँक्यू डॉक्टर.